आज आम्ही कारंजले बिचार आसा. तुम्ही पळोवपाक शकता काळी घस कशी थर हांगा पसरलेलो आसा. सगळो दर्यादेग काळो पडलेलो आसा. ह्या बिचार मिरामारच्या भशेनूच लोकांची खूब गर्दी आसता. लोक वॉटर स्पोर्ट्स, स्विमींग आनी पिकनीक मनोवपाक हांगासर येता. लागसारूच रांपणकार फिशरमॅन हांगासर रावता. ते नुस्तें मारपाचो वेवसाय हांगा करता. लांब लचक 100-150 मिटराचें जाळें घेवन 10-12 जाण रांपणकार हे नुस्तें मारपाचो वेवसाय करता. जाळें उदकान घालून मागीर तें वयर ओडून कितें नुस्तें येता पळय तेजेर तेंचो वेवसाय चलता. आज आमी पळोवया हें नुस्तें मारप्यांक फायदो जाता काय लुकसाण जाता. ह्या वॉटर पोल्युशनाक लागून तांकां कितें सोंसचें पडटा तें आमकां रोखडेंच कळटलें. हें जाळें मातशे वखदान वयर काडटले आनी जें कितें नुस्तें पळय येता तें आमकां दिश्टी पडटलें. ह्या रांपणकारांचो कश्ट फळाक येता काय ना हाचेर आमी लक्ष दिवया. काय वॉटर पोल्युशनान हांकां जबर फटको बसता तें पळोवया. जाळें तर वयर काडलां पूण नुस्त्याची हालचाल कांय दिश्टी पडना. आरे रे, नुस्तेंच ना. रांपणकारांचे कश्ट फुकट गेले. 100 रुपयाचें सुद्दां ह्या जाळ्याक नुस्तें पडोंक ना. तेन्ना सरकारान ह्या वॉटर पोल्युशनाचेर कितें तरी उपाय काडून तेंचो वेवसाय बरे भशेन जावपाक दिवचो, हीच मागणी.